तर आज मिटींग जाल्या टॅक्सी ॲपाचेर कितें गोवा थारलां? टॅक्सी ॲप काडप एक्चुली इट इज एन ओवरऑल गव्हर्मेंटाचें डिसिजन आसा की सगळ्या जाणांनी टॅक्नोलॉजी ड्रिवन ॲप हो गोंयांत येवपाक जाय. आतां पर्यंत गोवा मायल्सचो ॲप आशिल्लो, बाकीचे कोणी प्रायवेट ॲपूय चलयतात, बट गव्हर्मेंट एप्रूव्ड अशा पद्दतीन आनी तोय बी टॅक्सीकारांक लॉस न जाता परत सरतलो. ताज्या खातीर मोपा एअरपोर्ट सुरू करता आसतना आमी गोवा टॅक्सी ॲपा वयल्यानूच सुरू करतले आनी तांकांय बी विश्वासान घेतले. ऑलरेडी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान तांकां रजिस्ट्रेशन करपाक लायलां. ताज्या खातीर एकदां रजिस्ट्रेशन केल्या उपरांत तांकां जे रजिस्ट्रेशन करता तांकां कशा पद्दतीन आसतलो, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान जे रेट नोटिफायड केल्या त्या रेट बेसिसाचेर गोवा टॅक्सी ॲप हो सुरवात जातलो. त्या खातीर तांकां लॉस जावचो ना, जे ते लॉसाचें सांगताले. आनी म्हाका दिसता सगळ्या जाणांनी ह्यान फुडें गोवा टॅक्सी ॲपाचेरूच येवपाक जाय, जेणे करून जर टॅक्सी ॲपाचेर येयलें ना आनी ज्यो ॲपाचेर आसलेल्या टॅक्सीच्या बाबतींत जर थोड्या कोणी टॅक्सीकारांनी दादागिरी बीन केली जाल्यार कशीच खपून घेतली वयची ना. आनी मोपा तर सुरू करता आसतना 100% आमी जेन्ना एखादो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सुरवात करता, इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट हांगासर येता, त्या खातीर टॅक्सीच्या बाबतींत किंवा खंयच्याय ट्युरिजमाच्या खंयच्याय एक्टिविटीच्या बाबतींत गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाल्लें आमकां नाका. सर 5 तारखेच्यान फ्लायट स्टार्ट जाता न्ही, पूण अजून टॅक्सीवाल्यांचो ॲप बीन काय रेडी ना, सो त्या टायमार कशी कितें वेवस्था 5 आसा तारखेच्यान क्यू सिस्टमान टॅक्सी ॲपाचेरूच टॅक्सी सुरवात जातली. मोपा एअरपोर्ट? मोपा एअरपोर्ट 100% तेजी तयारी जाल्या. ती गोवा टॅक्सी ॲप वीथ क्यू सिस्टम जे रजिस्टर्ड करता आनी वीथ टॅक्सी ॲप मोपा वयल्यान सुरवात जाता. ओके, थँक्यू सर.